बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आणि आज आमी नुर्सियासो सा बेनेडिक्ट हाचें स्मरण आमी करता. ते सांगता आज जागतिक जनसंख्या दीस, वर्ल्ड पॉप्युलेशन डे. तर आता आमचो नियाळ वांजलाचेर मुखारून वरया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 10 वळी 16 ते 20 आणि 3 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, पळया, हांव तुमकां वागटा मदें बोकरे कशे धाडटा. देखून सोरपा बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादे बळे जाया. मनशा लागीं सत्रायेन चला, कित्याक ते तुमकां नित्यसभा अधीन करतले आणि आपल्या सिनेगोगांनी तुमकां जरबान मारतले. म्हजे पसोत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झडतेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातीच्या की तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें, कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगाड तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उदेशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धर्ण दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडतलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सुमेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत तीर रावता तो बाचाव जातलो. एका शहरांत तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळोवन वसा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, मनशापूत येवच्या आदीं इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. पावन निबडिनो, ह्या दिसांनी आमी जेजून ताच्या शिसांक विंचचें, त्या उपरांत तांकां धाडचें आयकते आसा. वय गे वय. आनी धाडटा आसतना कशें वचोचें, कितें शिकयचें, कितें उलयचें, खंय वचून नजो, ही सकट शिकोवन तांणी दिवचें आमी आयकते आसा. आतां हांगासर जेजू तांकां गवळी जावन धाडटा, तशेंच बोकरे जावनी. वय गे वय. गवळी म्हळ्यार कालें मुखेली जावन, मार्गदर्शक जावन, ताणें आपणाच्या लोकांक कशें पळयचें, कितें शिकयचें, हें सकड तो थंयसर सांगता. सांगतच ते बोकरे जावनी कसल्या सकड संकश्टांक वळख जातले आनी त्या वेळार कोण तांकां आदार दितलो ह्या विशीं तो तांकां शिकयता. सो डबल मिस जावन गवळी जावचें, सांगतच बोकरे जावचें. हांव तुमकां सुण्या वागटा मदें बोकरे कशे धाडटा, पळय जेजूची उतरां आसात. त्या देखून सोरपा बरी चतूर जाया आनी पारव्या बरी सादे बळे जाया. सो तुवें जोरी आसूंक जाय, सांगतच तुवें सादो बळो खालतोय आसूंक जाय. दुसरी गजाल,
ते तुमका नीतिसभा अधीन करतेले आणि आपल्या सिनेगोगांनी तुमका जरबान मारतेले. आपल्या म्हळ्यार कोणाच्या? तांच्या. कित्याक जेजू तांच्या सिनेगोगांनी म्हणटा? पळया, क्रिस्तांव धर्माचे मूळ पाटलावदार कोण? जुदेव. नेगी जुदेव असले उपरांत ते क्रिस्तांव जावन कन्वर्ट तर झाले. पूण आता समातेवान हो वांजेल बरयत असताना कितें जालां म्हळ्यार जुदेव आणि क्रिस्तवामध्ये मनभेद उपजला आणि जुदेवानी क्रिस्तवांक दोग दुंगसूर केला. तुमका कळीत आसा, सुरवेच्या इगर्ज मातेंत जायते कष्ट दोग दोनी क्रिस्तवांनी सोसीचे पडले जेजूचेर तांणी दवरलेल्या बोवार्थाक लागून. त्या देखून ते उक्त्यान तांचो धर्म परगट करिनातले. माट्यांनी, घरांनी आणि कॅटकुम जे कोण रोमाक यात्रेक पयणाक गेल्यात, तुमका थंयसर धरणी पंदासच्या सिमिस्त्रेक आपण वेला आणि थंयसर लोक मागण्याक जमतालो, थंयसर लोक मीस भेटयत आसतलो आणि तेन्ना आमचे बरे कुरीस तांचो संकेत जावन ते वापरनातले. कित्याक कुरीस म्हळ्यार कळटा क्रिस्तांव म्हणून आणि तेन्ना तांकां ते दग दिताले. सो त्या बदलाक ते मास्तलेसो गुर्त वापरताले आणि अशें गुप्ती तांचो धर्म ते परगट करताले. आणि अशें आसता तांकां सिनेगोगांनी रिगोवंक थंयसर मागण्याक कसलोच अवकाश जुदेव कर्ण दिनातले. त्या देखून ते म्हणटात पळया, जेजू हांगा मातेव म्हणटा पळया, कित्याक ते तुमकां नीतिसभा अधीन करतले आणि आपल्या सिनेगोगांनी तुमकां जरबान मारतले. त्या देखून तुमकां सिनेगोगांनी जागो ना, ते तुमकां जरबांत मारतले म्हणून तो थंयसर शिकयता. तिसरी गजाल, आता आमकां एक भें आसूंक पुरो, आमी कशें उलोवचें, आमकां तितली जाणवाय ना, आमकां उलोवंक येना, आमची भास बरी ना, आमी काल शिकोवचें वैगी. कित्याक आमकांय मुळाव्यान जेजूचे शीस जावन आपयला. शीस म्हळ्यार धाडलोलो म्हळ्यार देवाचे उतर ताणें परगट करूंक आसा. तेन्ना ही सकड सवालां आमच्या मोतींत येवची सामान्य. पूण उडास दवरीचे मुखार भोवन आनी भणिनो, आमकां धाडटलो कोण? धाडटलो जेजू. धाडटलो जेजू. त्या देखून जेजूचो हांगासर कसलो एक बसवणी दिता की म्हळ्यार हांव तुमचे सांगाता आसतलो. तुमकां कश्ट आसतले, तुमकां दगदणी आसतली, पूण उडास दवरा, हांवें तुमकां धाडलां देखून तुमी भियोवची गरज ना. तुमी कितें उलयचे, कितें शिकयचे, ते सकड हांव तुमकां शिकयतलो. हांव तुमकां शिकयतलो. पळोवन न्ही भणिनो, हेच्या पयल्या वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर आमी कोणा विशयंत आयकता? थंयसर जाकोबा विशयंत आयकता. कालच्या दिसांनी आमी पळयलां इस्रायेलांत दुकोळ पडिल्लो. त्या देखून जाकोब ताच्या पुतांक इजिप्ताक धाडटा, कित्याक थंयसर खाण आसलें, थंयसर झुजे आसलो. आणि आतां जाकोब इस्रायेलाक वेता. आता देवान ताच्या आजाक म्हळ्यार अब्रामाक बसयलेलो जावन आसा, बसयल्लो गांव कानान देश. आता तो गांव सांडून ताणें आतां खंय वचचें पडलां? इजिप्ताक वचचें पडलां. आपणाचो गांव सांडून वेचें तितलें सुलाबायेचें काम गी? सुलाबायेचें काम न्हय. त्या देखून तो नर्क घेता, कशें वेचें, वचचें की नाका म्हूण. आता त्या संदर्भार देव ताका स्वप्नान दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा, तुवें कांय भियेचें म्हणना, तूं वच, हांव तुजे सांगाता आसतलो. पळया, देवूच जाकोबाक कितें करता? आपणाचो सांगात बसयता आनी हांव तुजे सांगाता आसतलो म्हणून बसयता. थंय जाकोबो इजिप्ताक पयणाक वेता आनी हांगा जेजूचे शीस मिसांव पयणाक वेते आसतात. आनी ह्या दोनी संदर्भांनी थंयसर देवाची बसवणी जाकोबाक
आणि हांगासर जेजूची बसवणी ताच्याशी सांग. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, बरें काम करचे खातीर, सुवार्थ परगट करचे खातीर आनी क्रिस्ताच्या शिकवण्याक सरी जाल्ली जिणी जिवोवची थंय आमकां जायते फावटी नरगुणी आसता. आमकां एका रितीचो आकांत आसता, एका रितीचें बें आसता. पूण उडास दवरया, आमकां धाडलेलो जेजू आमचे सांगाता आसा. आमकां धाडलेलो जेजू आमचे सांगाता आसा. त्या देखून आमी कांय भियेचे म्हणू ना. असल्या देवाक जोडलेली आमी निजाकी भागी. ह्या देवाक आमी विश्वासी रावया आनी ताच्या बळान आमचें जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, नितीवंतपणाची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा म्हूण त्या किर्तनाचो श्लोक. खंडीत जावन जर आमी नितीन जियेता, देवाक मानवल्ली जाता आनी तो आमकां केदीकच सोडून घालिना. तर आतां हें किर्तन आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परासोवें आसूं सगळो तुजो संतोश. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागयतलो. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाच्या जिवनाचो सर्वेस्पराक हुस्को आसा आनी गांव तांचो शाश्वीत दायज जावंक पावतलो. कश्ट अनवराच्या वेळा तीं गबारची नात. दुकोडाच्या दिसांनी सयत खावंक जेवंक तांकां उणें आसचें ना. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार. तेदवां देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्यायनितीचें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडचो ना. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे अकंताच्या वेळा तोच तांचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मानाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, कार्मेल सायबिणीचें फेस्त बाळोक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर आमी हांगासर जुलयाच्या 20 तारखेर संभ्रमता. आयतारा दीस 16 तारखेर फेस्त, पूण तो हप्त्यामध्ये येता देखून आमी आयताराचे संभ्रमता 20 तारखेर. आनी ह्या फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसांचे नोवेन आज तावन सुरू जाता. सकाळीं 6:30 वरार आनी सांजेर 6 वरार नोवेनाची मिसां आसात. नोवेन आसतलें तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. कॅलन ॲबनर डिसोजा आनी कॅलिसा जेन डिसोजा दुबय तावन, मर्लिन डिसोजा नाक्रे कारकाळ तावन, सोफी फर्नांडीस प्राग चेक रिपब्लिका तावन, फादर डेनिस मिस्कित, फादर पियुस जेम्स डिसोजा दोगी कर्मिलीत, ॲरन बोडले मीरा रोड मुंबय तावन, कॅन्युट सुनील डिसोजा बेंगलोर तावन, जॉयल जॉयसन डिसोजा बिजय मंगळूर तावन, तेगन्सी सिक्वेरा खंडेविली मुंबय तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच अँटोनेट रोड्रिगस कोडनी, अगस्टिन डिसोजा वासाई मुंबय तावन, क्लॅरा डिसोजा अडुमरोळी मंगळूर तावन, सिंथिया फर्नांडीस बरेन तावन, आशा अंद्रादे कंजूर मार्ग मुंबय तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. म्हजे नंबर आसा
9481263229. देव बरे करो.